ते गीत गाऊया. A6 पेज नंबर 3. Giêsu amco Pão, oni Jesus dongi, ami sukli, Deva utorai ko tao tenang, ami Jesus dongi, Deva utorai ko tao tenang. Ami Jesus dongie, ni vam sopau, tu mo sopau, ti vam sopau, tu mo chipoi, Jesus am sopau, ami Jesus dongie. Ami sukli. सगळ्यांक तुमकां आयचो दीस मंगळार भाग्यवंत पवित्र जावचो म्हूण मागता. देव कृपेचो भाग्यवंत आंतोनीचे मजतीन आयच्या दिसा आमी मागतल्या मिसाचे भेटीन आंतोनेता फेर्नांदेश हे खातीर तांच्या कुटुंबा खातीर मागतना मागुया. मिशेल, सामंता, जोआना तांच्याय कुटुंबा खातीर, तशेंच क्रेलन डायस हाचे खातीर ताचो बर्थडे मागुया. डॉमिनीक आनी रॉयस्टन हाब्रेव ज्या देसांवा खातीर मागुया. जायत्यांनी आपल्या भायल्या देशांत आसात तांचे गोरकार आपल्या गोरकारां खातीर मागूंक लायलां, पिडेन ते आसात. आनीक एकलो फातोड्डेची वस्तोरी आपले भलायके खातीर खेरीत भाशेन मागूंक लायता. तशेंच आनीक एकलो फातोड्डेचो सर्विसे खातीर अर्ज केल्लो आसा, त्या खातीर मागूंक लायता. आनीक एकली वस्तोरी ब्रेस्ट कॅन्सर जाल्लो आसा, ट्राटामेंट चलता, भायल्या देशांत आसा. ही वस्तोरे खातीर तिका इलाज मेळोवंक मागुया. तशेंच आनीक एकली वस्तोरी दिनवासता, तिचो गोरकार भायल्या देशांत कोवीड पिडा जावन हॉस्पिटलांत आसलो. आयज तिका कालच्या दिसा ताका डिस्चार्ज दिल्लो आसा, ते खातीर दिनवासता. आनीक एकलो आमचो तियात्रीस भाव आनिसेत लॉरेन्स भाग्यवंत आंतोनीचो व्हडलो भोग, ताकाय ही कोवीड पिडा जावन बरोच पिरीक आसलेलो. भाग्यवंत आंतोनीचे मजतीन आपणाक नवें जिवीत मेळ्ळ्या खातीर दिनवासता. आनीक एकली वस्तोरी ती लासल्या उलपोल्या आनी आजून तिका पेकोवणी मेळूंक ना खातीर मागूंक खेरीत भाशेन लायता. कावेलोसीची एक वस्तोरी, तिचो मोबायल सांडलेलो दुसऱ्या दिसा कोणे तरी हाडून दिल्ल्या खातीर उपकार आठयता. तशीच आनीक एकली ताची बुलेट घरालाची चोरयेक गेल्ली आसा, बुलेट गाडी, ह्या खातीर मागूंक लायता. आनीक जायत्यांनी आपल्यो गरजो आपली मागणी घालूंक लायल्यान तांचे खातीर तांचोय उगडास करून हे मिसाचे पेटेंतल्यान मागुया. बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नांवी आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सोवे आसूं. तुमची सोवे आसूं. मोगाळ भावा भयणीनो, आमी प्राचीत काळाच्या चवथ्या सातोल्यांत आसां. आज देवा उतर आमकां तीर भरवशान जिवंक आनी दुसऱ्यांकूय भरवंसो जावंक आपयता. असले एकूच भरवशाचें जिवीत भाग्यवंत आंतोन जियेलो. जेजू ताचे सांगाता सदांच आसलो, कित्याक देव आपल्या चेर पाठयतल्यांक आनी भरवंसो धरून जियेतल्यांक सांडिना. जितलो आमचो भरवंसो तीर
तितलो दोनी देव आमकां लागीं आसतलो आनी आमकां पाटयतलो आमकां पावतलो असलोच तीर बरोसो आमकां दी म्हूण ह्या मिसांत मागुया. कारण की पवित्र मिसाची भेट आमकां फायद्याची जावं जायते फावट आमी बरोबासो नासलेलीं कशीं भावार्थ सोडलेलीं क्रिस्तांवां कशीं जियेल्या हाचें बोगसोणें मागुया. कितले फावटी भोव करून आमच्या आडखोडी आनी खोती दुखी मदें आमचो भावार्थ आसलो, आमचो विस्वास आनी बोरवासो आमी सोडलो. सोमया काकलूत कोर. सोमया काकलूत कोर. कितले फावटी भोव करून कोणें आमकां वायट केलां तेन्ना वो आमकां त्रास पडटले आसले तेन्ना आमचो मोग निवलो आनी मोगाच्यो कोरन्यो आमी सोडल्यो. क्रिस्ता काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. ह्या मिसा वरवीं आमचो भावार्थ जिवो आनी थीर जाल्लो, आमचो बोरवासो चडलोलो आनी देवा आनी पेल्या थंय आमचो मोग पेटलेलो आमकां जाय. तर हेंच मागून नम्रतायेन म्हणुया सोमया काकलूत कोर. सोमया काकलूत कोर. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवं. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेश्वरा आमच्या दयाळ बाबा, दणवण करून हो प्राचीत काळ भोगतीपणी आमी सांबाळीत आयल्या. ताच्या आचरणान पास्कांच्या गुटान फावो त्या मोनान वांटो घेवंक आनी तुजे सोडवणेची बरी खबर परगटूंक आमची काळजां तयार कर. आमच्या स्वामी तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. इजिकियल प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. त्या दिसांनी देवदूतान म्हाका देव मंदिराच्या दारवट्याशी परतून हाडलो. देव मंदिराचे फुडो उदेंती वाटेन आसलो. तर उदेंती वाटेन देव मंदिराच्या उमऱ्या पोंदाक थावन उदकाचो व्हाळ भायर सरतालो आनी उदेंती वाटेन व्हांवतालो. हें उदक देव मंदिराचे उजवे कशी पोंदल्यान वेदीचे दोकीन वाटेन व्हांवतालें. तेन्ना ताणें म्हाका उत्तरीच्या दारवंट्यांतल्यान भायर व्हेलो आनी भायल्यानूच व्हरून उदक उजवे वाटेन भायर व्हांवतालें थंय उदेंती वाटेन आसलोल्या भायल्या दारवंट्या लागीं म्हाका पावयलो. हातान माप घेवपाचें सूत धरून उदेंती वाटेन तो गेलो आनी 1000 हात ताणें मेजले. मागीर ताणें म्हाका व्हाळांतल्यान व्हेलो. उदक पांयाच्या खुब्यांक पावतालें. दुसरी 1000 हात ताणें मेजले आनी म्हाका नव्यान व्हाळांतल्यान व्हेलो. आतां उदक म्हज्या दोंपरांक पावतालें. आनीक 1000 हात ताणें मेजले आनी परतून म्हाका व्हाळांतल्यान व्हेलो. हे पावटी उदक पेंगटाक पावतालें. नव्यान ताणें 1000 हात मेजले. आतां नोद जाली आनी ते नोदींतल्यान मोज्यान उतरूंक जायना जालें, कित्याक व्हाळ चोडून खोल उदक जाल्लें. उतरूंक जायना तसली नोद. तेन्ना ताणें म्हणलें, मनशाच्या पुता, तुवें हें देखल्याय मूं? मागीर ताणें म्हाका ओदीक पयस व्हेलो आनी परतून नदीचे देगेर पावयलो. परतून पावलो तेन्ना नदीचे देगेर दोनी वाटांनी हांवें खूब झाडां पळयलीं. ताणें म्हणलें,
हें उदक उदेंती वाटेन व्हांवून आराबा आनी दोर्या पुर्यान पावता आनी दोर्यांत पावतोच दोर्याचें उदक गोड करता आनी जुंय जुंय ही नोद पावता थंय जिवी रोचना जिवी उरतली आनी जायती मासली आसतली कारण हें उदक पावता थंयसर भलायकी हाडटा आनी ही नोद व्हांवता थंयसर सुबान जिवीत उपजता नदीच्या दोनूय वाटांनी देगेर सगळ्या जिन्साची फळां दितात तसलीं झाडां जातलीं तांचीं पानां कोदींच बावची नात आनी तांचेर फळां कमी जावची नात म्हयन्याच्या म्हयन्याक तांकां नवीं फळां जातलीं कित्याक देव मंदिरांतसून व्हांवतल्या उदकान तीं शिंपल्यात तांचीं फळां खावपाक बरीं आसतलीं आनी तांचीं पानां वखदाक उपकारतलीं देवाचें उतर हें देवाचे वड उपकार ह्या देवाच्या उतराक आमचो जापाप जातलो दोलबारांचो सर्वेस्पोर आमच्या सांगाता आसा जाकोबाचो देव आमचो किल्लो म्हणुया दोलबारांचो सर्वेस्पोर आमच्या सांगाता आसा जाकोबाचो देव आमचो किल्लो देव आमचो आसरो तो आमचें बळ कोश्टा आकांताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार भुंयक कांपल्यार कांपू दोंगोर कोल तोऱ्यांत उमटून पडूंक आमी हालची नांव सापाप दोलबाराचो सर्वेस्पोर आमच्या सांगाता आसा जाकोबाचो देव आमचो किल्लो देवाच्या शाराक खुशालकाय हाडटली व्हांवतात उदकां एके नदीची बोवोट्या सर्वेस्पोराचो पवित्र निवास थंय आसा उबो देवान जोर तिकान केला शारा मदें तर तें शार हालत कशें साबाप दोलबारांचो सर्वेस्पोर आमच्या सांगाता आसा जाकोबाचो देव आमचो किल्लो दोलबाराचो सर्वेस्पोर आमच्या सांगाता आसा जाकोबाचो देव आमचो किल्लो येयात पळयात सर्वेस्पोराची कर्तुत्वां ताणें प्रितोमेचेर केली अजापां साबाप दोलबाराचो सर्वेस्पोर आमच्या सांगाता आसा जाकोबाचो देव आमचो किल्लो उद्गार निर्मळ काळीस देवा रोचून घाल म्हज्या ओट्या आनी तुजे सोडवणेचो परतून म्हाका संतोष दी सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसो तुमचे सोबे आसो जुआवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सोम्या जुदेवांची परब आसली आनी जेजू जेरुजाल्याक गेलो जेरुजाल्याक शेळयांचे तळये लागीं एक बांदावळ आसा हेब्रेव भाशेन तिका बेतजादा म्हणटात तिका 5 तारांगणां आसात थंय कुड्डीं थोटीं आनी आरेन दवरलेलीं असलीं खूब पिडेवंतां पडलेलीं आसलीं तीं सगलीं उदक हालतलें म्हूण रावतालीं सर्वेश्वराचो दूत केन्ना केन्नाय तळयेन देंवतालो आनी उदक हालतालें
उदक घालतोच जी कोण पयलीं उदकान देंवतालीं तीं कसलेय पिडेंतलीं बरीं जातालीं. थंय एक पिडेवंत आसलो, ताचे पिडेक 38 वर्सां आसलीं. जेजून ताका देखलो आनी थंय तो जायतो काळ असले गतीर आसा म्हूण जाणा जावन ताका म्हळें, तूं बरो जावंक सोदताय. पिडेवंतान ताका जाप दिली, सायबा, उदक घालता तेन्ना म्हाका तळयेन घालूंक म्हजो कोण ना, आनी हांव वेता म्हणसर दुसरो येवन आपूण पयलो भितर सोदता. जेजून ताका म्हळें, उठ, तुजें आंतरूण उखल आनी चल. आनी त्याच वेळार तो बरो जालो आनी आपलें आंतरूण उखलून चलूंक लागलो. तो दीस शेनवार आसलो. देखून पिडेंतलो सुटलेल्या मनशाक जुदेवानी म्हळें, आयज शेनवार, तुज्यान आंतरूण उखलून वचो. ताणें तांकां जाप दिली, जाणें म्हाका बरो केला ताणें म्हाका अशें म्हळें, तुजें आंतरूण उखल आनी चल. तांणी ताचे लागीं विचारलें, तुजें आंतरूण उखल आनी चल अशें तुका कोणें म्हळें? कोणें म्हळेलें तें बरो जाल्लो मनीस नकळो आसलो, कित्याक थंय जी लोकांची लूट जाल्ली तिचे मदें जेजू नाच जाल्लो. उपरांत तो जेजूक देव मंदिरांत मेळ्ळो आनी जेजून ताका म्हळें, पळय, तूं आतां बरो जालोय, आनीक पातो करिनाका, ना तर तुका कितेंय आदलेवन पाश्ट जाय. तो मनीस गेलो आनी आपणाक बरो केला तो जेजू म्हूण ताणें जुदेवांक कळयलें. आनी जेजू असल्यो वस्तू शेनवारा दिसा करी देखून जुदेव ताच्या फाटल्यान लागलेले. जेजू क्रिस्ताचें शुभ तो महाने Fakani tuka Kristu. बोगाळ भावपणी न्हू, एकलो आपल्या जिवितांतली एक विसरूंक जायना तसली घडलेली सांगतालो. तो म्हणटा आपूण 8 वर्सांचो आसलो आनी 8 वर्सांचे पिरायेर पयलीच फावट बॉम्बे शारान बोमाय आपूण गेल्लो. आपल्या आवय बापायन बोमाय सोयऱ्यांगेर मामाच्या घरा अंकलागेर रावूंक आमी गेल्ले हांव. आनी थंयसर सुमार 2-3 सुमान आमी रावल्या उपरांत आमी परत येताले हांव गोंयांत. आनी दादर थावन आमची बस आसली म्हणटा दादर, बोमाय दादर हांगासर गोंयां येवपाक कदंबाच्यो तिकेटी काडलेल्यो म्हणटा आमी, बुकींग केल्ल्यो. आनी मामाच्या घरा थावन आमी लोकलीन आमी म्हणटा ह्या दादर स्टेशनाचेर येताले हांव. आमच्या बराबर मामा आसलो, अंकल आसलो, मामी आसली, आंटी आसली आनी आपली आवय बापूय आनी आपूण तांचे बारी. आमकां ती पावोवपाक आयली. आनी ह्या दादरच्या स्टेशनार आमी पावले. आमची गाडी पावली म्हणटा, लोकल गाडी, ट्रेन. आनी देंवताना म्हणटा सगळी लूट जाली. आमी जाणा बोमाय गेल्या ती लोकल ट्रेन कितली लूट जाता. देंवपाक चडपाक धुकलून घालतात, केन्ना देंवोकूय मेवना, तुका पत्तो भितर घालतात. भायलो येता लोक तो भितर चडटलो, अशें जालें म्हणटा. आमची सगळीं घरचीं देंवलीं, आपुणूय देंवलो. आनी कोणें तरी आपल्या अंकलाचें, आपल्या मामाचें पाकीट मारलें, बॉल्सान घातलें पाकीट काडलें चोरान एका. आनी तें म्हणटा आपले मामीन आंटीन तें पयलें आनी त्या चोराक गड्डल्लो म्हणटा हातीक ताच्या. आनी तोय भियेलो आनी तें आपलो हात ताणें झिडकारलो, फाफुडलो आनी तें पाकीट म्हणटा जमनीर पडलें पयशांचें. आनी पयशे ते प्लॅटफॉर्माचेर शिंवरोन पडले. आनी ते पयशे वेंचपाक, तें पाकीट सांबाळपाक सगळीं जाणां बिजी उरलीं म्हणटा. आनी हे वाटेन लूट जाली भितर सत्तल्या मनशांची, पॅसेंजरांची. आनी आपूण भायर आसलो तो पोत्तो भितर ट्रेनीन आपूण पावलो म्हणटा, 8 वर्सांचो भुरगो. आनी ट्रेन सुटली आनी हांकांय खबर ना आपूण पोत्तो ट्रेनीन भितर पावलो तो लोकांची लुटी बरोबर खेटीन. आनी थोड्या वेळान म्हणटात आनी सगळीं आपले कितें पाकिटांतलें कितें पडलां तें लागीं केल्या उपरांत, आपली बॅगांय सांबाळल्या उपरांत तांकां कळोन आयलें आपूण ना पळय तो. तांचेर आकांत आयलो म्हणटा. आनी तांकां दुबाव मारलो. आपूण ट्रेनीन पोत्तो हे लुटी बरोबर लोकांक लुटून पोत्तो भितर घातलो.
आनी हे वाटेन म्हणटा आपली घरचीं सगळीं देवाक विनयतात, मागणें करतात, सायबा आमच्या भुरग्याक सांबाळ. पुलिशेक कंप्लेंट केले म्हणटा त्या दिसा 5 जाण भुरगे म्हणटा सांडलेले आनी आपलेंय नांव त्या दिसा पडलें सांडला म्हण 8 वर्सांचो. आनी रोखडोच म्हणटा फाटली ट्रेन धरून आपलो मामा बेगीन दुसरे ट्रेनीन आपले सोदीक आयलो. हे वाटेन पुलिशेक कंप्लेंट दिला आनी ते वाटेन म्हणटा आपली आवय बापूय आनी आपली आंटी देवा ह्या सांता भोगतांक मागणी करता. आनी आपूण हे ट्रेनीन म्हणटा सगळो निर्वोज जालो, कोणूच घरचीं दिश्टी पडना, सगळो लोक परकी अनवळखी. रडोंक येयले म्हणटा रडोंक लागलो, कोण आपणाक विचारिना. एकल्यान म्हणटा आपलेशीन येवन बरो आल्त आसलो लांब आसलो तो, ताणें येवन चवकशी केली म्हणटा आनी ताकाय कळ्ळें म्हणटा हांव सांडला तो. आनी ताणें आपणाक धीर दिलो म्हणटा भिये नाकाय रडो नाकाय, हांव तुका तुज्या मामी डॅडीशीन पावयतां. म्हाकाय कांय सांगोंक जायनासलें म्हणटा दादर म्हणटा तें मातशें सांगलेलें म्हणटा ताका, ताकाय दुबाव मारलो म्हणटा. फुडल्या स्टेशनार म्हणटा तो आपणाक घेवन देंवलो आनी ती दादर वचपाची ट्रेन दुसरी धरली म्हणटा. ती ट्रेनींतलो आपणाक घेवन देंवलो आनी दादर येवपाचे ट्रेनीन आपणाक घेवन तो परत दादर स्टेशनाचेर आयलो म्हणटा, रेल्वे स्टेशनाचेर. आनी पावल्या उपरांत म्हणटा गर्दी जाल्ली सगळी प्लॅटफॉर्माचेर. त्या मनशान म्हणटा आपणाक असो उखलून वयर धरलो, तोय लांब आसलेलो, आनी आपणाक सांगलें पळय तुजो मामी डॅडी आवय बापूय कोण घरचीं आसा ती दिश्टी पडटात जाल्यार बरो. असो वयर उखलून धरलेलो म्हणटा आपणाक ताणें. आनी पयस थंयसर आपणाक म्हणटा आपली घरची मामी डॅडी आनी आपली आंटी पयस रावन सगळीं आबालार जाल्यान ताणी आपणाक पयलो म्हणटा. आनी ती धांवोंक लागली ना आपणाक पळोवन. आनी ती आपणा वाटेन येतात ती पळोवन त्या मनशान म्हणलें ती तुजी आवय बापूय घरचीं. आनी आपणें म्हणलें वय. तेन्ना आपणाक सकयल ताणें दवरलो आनी आपूण तांचेशी धांवूंक लागलो आनी ती आपणाशीं धांवून येतात. तांचेशी पावल्या उपरांत तो मनीस म्हणटा गेलो. ताका कळ्ळें हीच आपली आवय बापूय. थँक्यू म्हणून घेवपाक कोत्यान तो मनीस रावलो ना म्हणटा. तो घडये ताकतीके नासलेलो म्हणटा. आनी तो म्हणटा ही खबर सांगतलो आयज आपूण हे परिस्थिती आसा जिवो जाल्यार त्या एका मनशाक लागून ह्या ट्रेनीन आसलेल्या म्हाका माय पायची स्वादीन परत हाडून दिल्ल्या मनशा खातीर. हांव दुसऱ्या कोणाय लोफराच्या हातान जर पडलेलो, चोरांच्या हातान पडलेलो जाल्यार घडये आयज हांव आसचो नासलो, वो चोर जावपाचो, लोफर जावपाचो, एक भिकारी जावन रस्त्यार आसपाचो. पूण हो मनीस एक हांगासर म्हाका हे ट्रेनीन अनवळखी गांवांत म्हाका मेळ्ळो आनी ताणें म्हाज्या माय पायची स्वाधीन केलो. हे वाटेन आपली घरची मागणी करतात, आबालार जाल्यान देवाक उलो मारतात आनी हो म्हणटा मनीस आपल्या माय पायच्या आपल्या घरच्यांच्या मागण्यांक फळ मेळ्ळो. देवान कोणाक तरी आपले सोदीक धाडलो. ताणें चवकशी केली कित्याक रडटाय रडो नाकाय हांव तुका पाय. ट्रेन बरो लोक आसा कोण खबर घेयना. एकल्यान खबर घेतली आनी परत आपले घरच्यांची स्वाधीन केलो. बघाड बावपणी न्हू असलीच खबर आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकल्या. फेस्ताचे परबेक एकलो मनीस थंयसर सदांच पडोन आसतालो. जुदेवांची परब आसली आनी जेजू जेरुजाल्याक गेलो. हें तें मंदीर, एकूच मंदीर. सगल्या वाठारांतलो लोक ह्या फेस्ताक गेल्लो. व्हडल्या गोंयचें कशें फेस्त. आनी थंयसर मनीस हो 38 वर्सां 30 आनी 8 वर्सां ते सुवातेर पडोन आसा. कितें करपाक थंयसर एक तळें आसा, ते तळयेन भितर सरपाक. जो मनीस केन्ना केन्नाय सर्वेश्वराचो दूत थंयसर येतालो म्हूण आमी आयकलां. बोडवो येतालो आनी त्या उदकांत देंवन तें उदक आलयतालो आनी उदक आलता तेन्ना जो मनीस पयलो पावतालो तो बरो जातालो. कसलेय पिडेंतलो, आरेंतलो वो आनी कसलोय. पूण हो मनीस ताका ते उदकांत घालपाक कोण नासलो. 38 वर्सां बोरवाशान तो जियेलो. बोरवासो नासलो जाल्यार इतलो तेंप थंय रावोंक जावचें नासलें. आमच्यान जेय नासतना पिये नासतना थोडे दीस रावोंक जाता, पूण बोरवासो नासतना आमच्यान एक घडी लेगून जियोंक आमच्यान आमचें जिवीत बावोन वयतलें. बोरवासो नासतना आमच्यान जियोंक जायना. हो मनीस
38 वर्सां भावार्थान बोरवाशान केन्ना ना केन्ना हांव उदकान पावतलो ही ताका बरो जातलो ही ताका खात्री आसली. आनी कोण ताचे सोदीक आयलो? जेजू आयलो. हजारांनी थंयसर लोक आसा, शेकड्यांनी लोक येता वयता. ह्या मनशाक 38 वर्सां घडये लोक पळयतालो, कोणें वासपूस करूं ना. घडये ताका भिक्षा घातलेली आसतली. तूं बरो जावंक सोदताय हें कोणें ताका विचारूंक ना. कितलीं वर्सां जालीं भोंगो बाबड्याचें हे सुवातेर आसा, ताका उदकान घालया. उदक घालता तेन्ना कोणें ताची चवकशी केली ना आनी ताची थंय वासपूसूय केली ना. तो तीच गतीर आसलो, जेजून केली. आपणाचेर पाती येतल्यांक बोरवासो दोत्तल्यांक देव साणिना लागींच आसा. सुरवातेच्या उतरांतल्यान आमी आयकलां. आनी जाबाब आमी म्हटला, दोलबारांचो सर्वेश्वर आमच्या सांगाता आसा. जाकोबाचो देव आमचो किल्लो. कोश्टां आकांता वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. भूंय कांपल्यार कांपूंक, दोंगर खोल दर्यान उमटून पडोवंक आमी आलचे नांव. भावार्थी मनीस असलो हो. 38 वर्सां मनीस ते गतीर आसलेलो. आमकां व्हडली देख सगल्यांक. कशे भाशेन भावार्थान बोरवाशान आमी रावूंक जाय. भावार्थ दोनया देवाचेर आनी बोरवासो जेवपाचो. फियोदोर दोस्तोयेव्स्की, रशियन रायटर, ग्रेट रशियन रायटर, व्हडलो बरोवपी रशिया देशाचो, तो म्हणटा, टू लीव विदाउट होप इज टू सीज टू लीव. काय बरी उतरां. टू लीव विदाउट होप इज टू सीज टू लीव. बोरवासो नासतना जियोवप म्हळ्यार जियोवपाचें थांबप, हो मरप. सोबीत उतरां ताची. बोरवासो नासतना जियोंक जायना. आनी हो मनीस 38 वर्सां ह्याच बोरवाशान जियेलो. आनी बोरवाशान जियेतलो देवाचेर पाती येतल्यांक देव लागीं आसा. लोकांक सांडला, हांव तुका केन्नाच सांडचो ना दोनया देवाचीं उतरां. एक आवय लेगून आपणा तुमच्या आपल्या भुरग्याक विसरप. 49 इस्तोत्र आमकां सांगता. साम 49 वर्स 15-16, 15-16 एवढी मेवतात. तुका म्हज्या हाताच्या ताळटार कांतयला कोण सांगता? दोनी देव. ही इज ऑलवेज, ही इज एक्टीव. He is active and alive in our lives. He is the source of our life. He is active, he is alive and active in our life. He is the source of our life. तो जावन आसा रोम आमच्या जिविताचो. कोण सगळे बेपरवा करतात? दोनी देव बेपरवा करिना. आमकां बायबल सांगता, खात्री दिता. आनी हेंच ह्या मनशा सोबेक आमकां दिसता. तो मनीस आपली खबर सांगतना हे वाटेन आपली आवय बापूय घरची दोनया देवाक आर्ग मागणी करता. सायबा आमच्या भुरग्या खातीर सांडला ह्या शारान येद्या व्हडल्या आमच्या भुरग्याचेर दिश्ट घाल. आनी दोनी देव कोणाक तरी थंय धाडटा ट्रेनीन. सगळे जाण बेपरवा करता. फेस्ताकूय या येतोळी लागीं तेंच घडलेलें. सगळ्या लोकांक बेपरवा केली, एकलो पावलो. त्याय भुरग्याची कोणें वासपूस केली ना. कित्याक रडटाय? एकल्यान केली आनी हाडून तांची स्वाधीन केलो. आनी ह्याय मनशाक जेजून दिली. ओट तुजें आंतरूण घे, चल. गेलो चलो. सांत पावलो रोमकारांक बरोवन बरें सांगता, दिस होप डज नॉट डिसअपॉयंट अस. बरीं उतरां रोमकारांक बरयल्ली चिटीन 8व्या वेसोरान 5वे वडी 5व्या वेसोरान 5वे वडीन सांगता. रोमन्स 5:5. दिस होप डज नॉट डिसअपॉयंट अस. बोरवासो आमकां निराशी करिना, फटयना. जॉबाच्या पुस्तकान जॉबाची खबर आमी जाणाव. सगळे ताचे वाटांनी अदृश्ट आयिल्लें. सगळे ताचें काबार जावन गेल्लें. फामील मरून गेली. सगळे ताचें काबार जालें. 14व्या वेसोरान 7वे वडीन तो अशें म्हणटा, देर इज होप फॉर अ ट्री दॅट हॅज बीन कट डावन. इट कॅन कम बॅक टू लायफ अँड स्प्राउट. कातोल्लेल्या झाडाक लेगून कोंबऱ्यो फुट्टात म्हणटा तो. म्हजेर ही परिस्थिती आयल्या तरूय पूण म्हजो बोरवासो आसा. दोनी देव खंयच्यान तरी वाट कोत्तलो आनी ताचें जिवीत परत ताचें सूख ताका मेळ्ळें म्हूण हें पुस्तक आमकां सांगता. जॉबाचीं पुस्तक उतरां ही 14वा वेसोर ताचो
7वे ओळीन आमकां मेळटा. आमकां स्तोत्र 71 Psalm 71 verse 14 अशें सांगता, I will always put my hope in you. I will praise you more and more. हांव सदांच तुजेर बोरवांसो धरून रावतलो, अदीक आनी अदीक तुजी वाखाणणी करतलो. इस्तोत्राच्या पुस्तकान 71:14 ओळीन हें आमकां मेळटा. Psalm 71 verse 14. आमकां बूक ऑफ प्रॉवर्ब्स म्हणण्याच्या पुस्तकान मेळटा, कित्याक खरेंच तुका बरो फुडार आसलेलो आनी तुजो बोरवांसो बिगडचो ना. दुनिया देवाची उतरां. चाळीस आनी 2 स्तोत्र आमकां सांगता. Psalm 42. Why am I so sad? Why am I so troubled? I will put my hope in God, and once again I will praise Him, my Savior and my God. हांव कित्याक दुखी आसा, हांव कित्याक खोंती भरीत आसा? हांव म्हजो बोरवांसो दुनिया देवाचेर दवरून जियेतलो. ही बोरवांशाची जायती खबर आमकां पवित्र पुस्तकान मेळटा. हान्ना ही वस्तोरी भुरग्याचें देणें मागताली, जाणटे पिरायेर तिका मेळ्ळें. आब्राम एक भुरग्याचें देणें सोदतालो, 75 वर्सांचे पिरायेर मेळ्ळो ताचो बोरवांसो. जाणटे पिरायेर ताणें भुरग्यां मागोंक ना, तरणाटो आसतना मागलें. तरणे पिरायेर ही पिराय ताची उतरोन गेली, चिंतूंकूच नासलेलें. पूण ताचो बोरवांसो आसलो. तो 38 वर्सांचो असो बोरवांशान हो मनीस जियेलो. खंयच्यान ना खंयच्यान देव वाट कोत्तलो, देव दितलो, देव पावतलो, हो ताचो विस्वास आब्रामाचोय. ताचो पूत शेळी खंय आसा काय म्हूण इजाक ताका विचारता, बापा देवाक भेट करपाक सगल्यो वस्तू आसात, लांकडां आसात, उजो आसा, पूण शेळी खंय आसा भेट करपाक? आनी आब्राम म्हणटा देव दितलो. हो ताचो बोरवांसो. आनी ती शेळी ताका मेळटा ती आमी जाणो. तुज्या पुताचेर हात उरकूं नाकाय, ताका दिली. मोगाळ भाव भयणीनो, हो जावन आसा बोरवांशाचो फळ. ते पयले घडणेंतल्यान कोण पावोंक ना, एक मनीस पावलो. शुभ वर्तमानानूय तेंच आमी पळय. देवाची कृपा सगल्याक पावता, सगल्याक व्हांवता. पयलें वाचप आमकां सांगता तें उदो सगल्या सुवातांचेर पावलें. एकाच मंदिरान थंय रावलें ना, आख्ख्या संवसाराक शिंपडलें म्हूण आमकां सांगता. देवाची कृपा, देवाचें बरेपण सगळे भुरगे. गरज आसा ती आमचो भावार्थ आमी जिवो दवरूंक, ताजो दवरूंक. ह्याच बोरवांशान भावार्थान जियोंक आयज दोनी देव आमकां उलो करता. लिजा नांवाचें एक 7 वर्सांचें भुरगें अमेरिकेचें, बर्मिंगहॅम सिटी हांगासर ह्या शारांत खंय तें रावता. गरीब भुरगें. ताच्या आवयचें नांव एलिझाबेथ. ताच्या शापायची एक धाकटी बेकरी आसा. आनी हे बेकरीन व्हडलें तांकां गिरायक जायना. धाकटी हाडली पोड, फोडली पोड. आनी ह्या 7 वर्सांच्या भुरग्याक कितें गरजेच्यो वस्तू खेळपाच्यो जावं बूट वो कांय टायमार दिवंक जायना. देखून तिणें आपले मामींक सांगलें, तुमी येना काय, हांवूय हेल्प कोत्ता, म्हजे खातीर ते स्पेसाक तूं आदार करूं नाकाय, हांवूय कोत्ता. आनी तें लेमनेड, लिंबू सरबत करपाक तें शिकलेलें. ताणें तें सांगूंक लागलें, आपूण तुज्या हाचेर हें स्टॉल घालता. आनी तें आपल्या आवयच्या ह्या बेकरीचेर धाकटेशे हें लिंबू सरबत ती विकताली. हें धाकटें भुरगें. आनी कितें मेवता तातूंतल्यान आपणाक ड्रेस वो कितें घेतालें. ऑक्टोबरान ताणें घातलेलें. पूण जानेराच्या म्हयन्यान ताका व्हड दुयेंस जालां आसा म्हूण कळ्ळें. मेंदवाचें ब्रेन. 3 ऑपेरेशनां व्हडलीं ताच्या मेंदवाचीं करचीं पडटलीं. वयजांनी सांगतोच ती आवय दुकान कोडून रडली खंय जायते दीस.
पयशे खंयचे हाडचे ऑपेरा सांवांक तेन्ना ह्या भुरग्यान 7 वर्सांच्या लिजान आपली आवयक एलिझाबेथांनी भियेना काय आमी एक तोकटो लावया आमच्या शॉपाक लेमनेड फॉर लिझा म्हाका आदार करपाक एक तोकटो लेमनेड फॉर लिझा हो सरबत लिझा खातीर आनी ताची आवय सगळ्यांक ही खबर सांगतोस कोण कोण इल्ले पयशे दिवंक लागले आनी हे भुरगे म्हणूंक लागले तुमचे फुकटचे पयशे नाका बेश्टे पयशे दिनाका आमचें सरबत पियात हें सरबत घेयात हें लेमनेड घेयात आनी तुमकां दिसता ते भाशेन पयशे दियात कोण म्हणूंक लागलो 5 दिवंक लागलो डॉलर कोण $10 कोण $100 आनी हे भाशेन 1-1.5 म्हयन्या भितर फेब्रुवारान ते गेल्या सोमार मेरेन ताणें $3,70,000 लोकांक ताचे चुरचुरे करून दिले शॉपाचेर येवन मुदोम ताचे हे लेमनेड घेवंक लागले आनी ताका इतले पयशे दिवंक कोण 5 कोण 10 कोण $100 लेगून दिवंक लागले आशिर्वाद दिवंक लागले गरीब लेगून येवन ताका हें करूंक लागले एक ऑपरेशन ताचें गेल्या सोमाराक खंय जालां आनी 2 उरल्यान आनी ताका एक बोरवांसो ते म्हणटा आय एम नॉट अफ्रेड आय एम नॉट स्कॅर्ड ताची उतरां आपल्या आवयक लेगून धीर दिता आनी दुसऱ्यांकूय बोरवांसो दिता दुसऱ्यांचोय आदार घेवन दुसऱ्यांकूय कशे भाशेन हे कनिश्टायेन इतले गंभीर परिस्थितीन आसून लेगून दुसऱ्यांचोय बोरवांसो हें भुरगें जागयता आनी ताचें ऑपरेशन जाल्या उपरांत तें शुद्धीर आयल्या उपरांत ताच्या आवयन एलिझाबेथीन उतरां म्हणलीं गॉड इज गूड देव बरो साबार भासांनी देव हे भाशेन आमकां पावलो ह्या भुरग्याचें पळोवन आनी आजून ताका लोक दुडो दीत आसा ताच्या ह्या ऑपेरेशना खातीर हें भुरगें आमकां एक ल्हान 7 वर्सांचें कशे भाशेन बोरवांशान जियोवचें आनी आवय ताचें म्हणटा गॉड इज गूड जर आमचो असलो बोरवांसो देव बरो देव आमकां राखता सांबाळटा देव खंयच्यान ना खंयच्यान वाट करता ह्या स्वतान जर आमी जियेल्या जाल्यार देव खरेंच लागीं आसतलो खंयच्यान ना खंयच्यान वाट करून दितलो ह्या 38 वर्सां पिडेंत आसलेल्याक दिलो त्या भुरग्याक ट्रेनीन कोणाक तरी धाडलो हेंच बोरवांसो दिवंक जेजू आयलो बोरवांसो सगल्यांचो धीर केलो ताची आवय सर्गेची आवय न्हय सगल्यांक बोरवांसो दिलो आनी तिका आमी बोरवांशाची माय म्हूण आमी पाचारता मातेर इस्पेई आमी लादायन म्हणटा तेन्ना हे सर्गेची आवय बोरवांशाचें जिवीत जियेली तर आमी तीन वाचुया ह्या जेजूक आमचे खातीर दिल्ल्या खातीर आनी ह्या जेजून आमकां कशे भाशेन बोरवांशान जियोवचें तें शिकयल्ल्या खातीर आनी सगलें जेजून आमचे खातीर हें केल्ल्या खातीर दोनया देवाक उपकार आठोवन ही मिसाची भेट फुडें व्हरुया उबी रावन आमच्यो थोड्योश्यो गरजो दोनया देवा मुखार दवरुया आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपल्या शिकवणींतल्यान आपल्या पोरजेचो बोरवोसो ओकोण करूंक आनी खेरीत भाशेन निराशी जालेल्यांक जिवोवपाचो बोरवोसो दिवंक तांकां पवित्र आत्म्याची सुरती मागुया तुझ्या भुरग्याची मागुया आमची गागत जायतीं जाणां आपल्या घरांत ओ भायर साबार प्रश्नाक अडचण्यांक ओ पिडेक सांपडून जिवितांत घुस्पलेलीं आसात तांचो बोरवोसो वाडूंक आनी जिवपाची उर्बा दिवं म्हूण देवा लागीं मागुया दयाल बापा तुझ्या भुरग्याची मागुया आमची गागत आमी प्राचीत काळांत आसाव ह्या प्राचीत काळांत जायत्यो धर्मीक रिती
आमी पाळटाव त्यो आमकां आत्मीक वाटेन वाडोवंक आदार जावंक केरीत भाशेन कुर्साची वाट जेजू कुर्साचे वाटेर पडलो तरी उठून भरोशान मुखार गेलो ही सिदेक आमी आमच्या जिवितांत घेवंक देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी ऐक आमची काकूत भोव मोगाळो बाबा आमच्या जिवितान संवसारी पळयना वेळार जायते प्रश्न आडकोडी पिडा हेर त्रास आमकां आसात आनी ह्या वेळार जायते फावट आमचो बोरवांसो हालता. आयच्या दिसा तुज्या उतरांतल्यान तुवें नव्यान आमचो बोरवांसो थीर केल्ल्या खातीर तुका आमी दिनवासता वार्गां दिता आनी सदांच तुज्या पुताचेर तुज्या उतरांचेर पातयेवन आमकां पवित्र पुस्तकान जायत्या मनशांची बोरवांशांची येल्ल्या मनशांची देख घेवन आमी एक बोरवांशाचें जिवीत जेवं आनी आमी दुसऱ्यांक बोरवांसो जावं आमकां फावो कर. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. पेटोनीच्या वेळार गीत गावया C30 पेज नंबर 41. Rupe panggahar makina aku sungsar tuzo saiba amchi kansau tukasa kushin vopun bitau tukau amchi kansau barkau tuja mogau kau neta amchi kansau barkau tuja mogau kau neta. म्हज्या बापाणेन म्हजें तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसली जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सभेच्या आदवाक सर्दीसपोर मानून घेवं. बापा तुज्या हातांतली घेतलेली देणी हो गोवाचो उंडो आनी हो दाकां सोरो आमी तुका परतून भेटयता. ह्या विनाशी जिवितान आमकां तुज्या रोचनांक तूं सांडिनाय पूण तुज्या आदारान सांबाळटाय म्हूण ही देणी गोवाय दितात आनी त्याच बराबर अविनाशी जिविताचें खाण पिवण जातात. हो तांचो फळ आमकां सदां बोव करून ह्या प्राचीत काळार मेळोसो कर म्हूण मागता आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळ जावं बहारूया आमी ती सर्वेस्परांत येवपारता. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वासूया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेश्वरा पवित्र बापा सर्व पदवेदारांनी सासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व ताई जेजू क्रिस्त आमच्या स्वाम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो नव्या मनान आनी नितळ काळजान पास्कांचो गूट संतोशान समोरुंबोवंक तयार जावच्याक तूं आमकां वर्सा वर्सा हो काळ दिताय. तुजी आमच्या पापाची मोगान भोक्ती करूंक आनी आमच्या पेळ्याची ओगडे उमेदीन चाकरी करूंक तूं आमचे भितर नवें मन रुजताय. जेजूच्या जिविताची वर्ती घोडीता आमी समोरुंबता. तांचे वरवीं आमकां नवें जिवीत मेळ्ळां. तांचेच वरवीं आमचे भितर तुज्या पुताचो रूपकार तूं अदीक अदीक संपूर्ण करीत आसाय. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सर्व दळबरां सांगाती तुजी स्तुती आमी निरंतरी गायता. Povit, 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 povit,
संसार पोल्या तुझ्या वैभवात उंचोलगी तुका उंचोलगी तुका उंचोलगी सोयीचो सोयीच मोराची नावी येता ताका सोयीचो उंचोलगी तुका उंचोलगी तुका उंचोलगी सोयीचो बापा खरोच न्हू पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून तेणी पवित्र कोर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या स्वामी जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कशेन कोश्ट मरण सुसोगवेच्या आदी ताणें उडो घेतलो गादीन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बेसत समोर तुमची तेचबरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे बेसत आनी सोमेस्त मनशां बसत तें बारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात वावडताचो गोट परगोटुया सोम्याची आमी ओनोकाता आनी काल्सितले पियेता तितले पावटी तूं वैभवाने सो आमी तुजे मरण परगोटा बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोगतीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समोर भिता तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलां देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आम्हा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेश्वरा आख्खे प्रितमेचेर विस्तार लोले तुजे पवित्र सुबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा फिलिप नेरे आमच्या गोवडी बापाक आनी सगळे आत्मिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर तांकां आनी तुज्या इश्टाक वतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा सोमेस्तांची इमिसाचे भेटेन आजीर आसलेल्यांची इमिसाची भेट भेटयतल्यांची आनी मिसाची भेट आयज पयस तावन पडयतल्यांची दया कर म्हूण मागता आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती भाग्यवंत धर्मदूतांक आनी सर्व काळी तुका मानवलें त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजो महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्मेचे एकपणान सर्वपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना आमचो शेवट पर्यंत बरवासो सोडिना जावं बावाड आलोयना जावं आयचें देवाचें उतर आमकां शिकयता आनी आमचे दोनी देव भावार्थ आसलेल्यांक लागींच आसा सांडिना ताच्या आदाराक पावता म्हूण दाखयता आनी दोनया देवाचो आदार घेतल्या उपरांत आमकां ताची देणी मेळ्ळ्या उपरांत आमचो एक कायदो ताका दिन वाचपाचो लिझा ह्या 7 वर्सांचे भुरग्याचे अमेरिकेचे एलिझाबेथाची आवय ताका एक ऑपेरेशन जाल्या उपरांत सुद्दी आयल्या उपरांत म्हणूंक पावली गॉड इज गूड देवाक दिनवास आनी तोय मनीस 38 वर्सां पिडेंतलो बरो जाल्या उपरांत जेजून मुळे हांतरूण घेचोल खंय गेलो मंदिरांत जेजूक मेळ्ळो देवाक आर्गांनी
आमचें जिवीत असलेंच जावं बोरवाशान जिवन देवाची बेसांवां घेवन आनी ह्याच देवाक दिनवासून आमी जिवंक ह्या मागण्यांतल्यान मागुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणीन पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेश्वरा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांचो वस्काय आमकां दी. स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडाराचे दोगरेस जण्याक आमी बोरवाशान वतरेकता तर आमकां तुज्या उदारकाक लुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व कांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पोतवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या आसा. सोम्याचे जोगरेस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां हांव दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजो जियेता आनीक राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. आमेन. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोबे आसूं. तुमची सोबे आसूं. एकामेकाक शांती. देवाची शिली संवसाराचे पाप काटिली आमची काकूत कोर. देवाची शिली संवसाराचे पाप काटिली आमची काकूत कोर. देवाची शिली संवसाराचे पाप काटिली आमकां शांती दी. ही देवाची शेली ओ देवाचो पूत शेवट पर्यंत बापाचेर तीर बावाट देवन बोरवाशाचें जिवीत जिवन आमकांय देख जालो. ताचेच भाशेन आमी बोरवाशान जिवंक आपयल्ली सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितरचे म्हाका फाबना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सगळ्या वस्तू परस हांव तुजो मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यांक शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजान ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसतल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सोरशिल्लो कोडसरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका. आमेन. Sonia Jesu ये आमच्या काळजात रावूं घे. सोमिया जेजू ये आमच्या काळजात रावूं घे. बापाक वचून देवून आयलो आमची सारको मनीस जालो. सासनाक तुजी येवजण जाली आमची मोदें बिडार करची. बापाक वचून देवून आयलो आमची सारको मनीस जालो. सासनाक तुजी येवजण जाली आमची मोदें बिडार करची. सोमिया जेजू ये आमच्या काळजात रावूं घे. सोमिया जेजू ये आमच्या काळजात रावूं घे.
जेजू आमच्या काळजांनी आयला त्या वेळार काळजाच्या जुमाड्यांनी ताका दिन वाचूया. काळजा मना सुबारून सोम्या तुका दिन वाचता उपकाराटो दिनवास पाटोन नाव तुझे वाकांटा आर्गा सोम्या आर्गा तुका जेजू आमच्या जिणे सुका राया मोगाळा बोदयाळा पाव जिणे कोष्टाच्या वेळा आर्गा सोम्या आर्गा तुका जेजू आमच्या जिणे सुका राया मोगाळा बोदयाळा पाव जिणेत कोष्टाच्या वेळा स्वर्गी काणान दैवीक देण्यान सासनीक जीवित बासायला तुझ्या मासान तुझ्या रोगतान ओत्मीक पोषण जालाय आर्गा सोम्या आर्गा तुका जेजू आमच्या शिणे सुका राया मोगाळा बोदयाळा पाव जिणे कोष्टाच्या वेळा आर्गा सोम्या आर्गा तुका जेजू आमच्या शिणे सुका राया मोगाळा बोदयाळा पाव जिणेत कोष्टाच्या वेळा. वय जेजू आमच्या कोष्टा कांताच्या पिढे वेळार तू आमचे थंय सदांच राव. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा ह्या स्वर्गीच्या गुटां वरवीं आमची काळजां दोयेन तूं नितळ आनी नवी कोर आनी आमच्या ओतम्यांक तशेंच कुडीक आतां आनी ह्या फुडें तातूंत आमकां तुजें जिवीत आनी घोटाय भरपूर मेळूं दी. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सोवे आसो. तुमची सोवे आसो. सर्वपिदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन नव्या बोरमाशान जियो तुमकां धाडटा. देवाची वडकार. भोव फळादीक मागणे भाग्यवंत आंतोनी. ए भाग्यवंता हे भाग्यवंता सांतातून सांतातून भोगता मोदे भोगतामध्ये भोव बोल्या बोल्या आनी मोवाडा मोवाडा त्या उलोवपांच्या उलोवपांच्या मोगा पासो मोगापासो जो तुवें जो तुवें देवाचो केलोय देवाचो केलोय त्या त्या तुझ्या तुझ्या वाकाणलेल्या वाकाणलेल्या शेगुणा पासो गुणापासो आनी आनी सांवरो सांवरो नासलेल्या नासलेल्या मोगा पासो मोगापासो जो पेल्या सोवे पेल्या सोवे तुवें दाखयलोय दाखयलोय फावो जाले फावो जाले तुका तुका ते देणे देणे व्हड व्हड आनी विचित्र आनी विचित्र मिलाग्री करचे मिलाग्री करचे ह्या संवसारांत ह्या संवसारांत आसतना आसतना ज्या पोरी ज्या पोरी आनी कोणूच आनी भोगता कोणूच भोगता दिले ना दिले ना तुज्या उतराकूच तुज्या उतराकूच मिलाग्री घडोत मिलाग्री घडोत आनी तूं सदांच तूं सदांच आयतो आसलोय आयतो आसलोय उचारूं उच्चारूं तें उतर तें उतर गरजेवंतांचे गरजेवंतांचे मागणी आयकूं मागणी आयकून उपद्र्यांक उपद्र्यांक सांपडलेल्यांची सांपडलेल्यांची उल्हासांची उल्हासाची मागणी
मागणी तुझे सवे तुझे सवे केन्नाच केन्नाच निरपोळ निरपोळ जाली ना जालिना पिडेवंतांक तूं भलायकी दितालोय सांडलेल्यो वस्तू परत्यो मेळत दुकान चडफडटेल्या सवे तुझे काळीज चुरचुरतालें दुखवलोल्या काळजांतली विलापांची मागणी आयकून मेलेल्यांक पर्यांत तुवें जिवे केले ह्या संवसारांत आसलोय तेन्ना तुज्यान कोरिनेचो तसली वोस नासली भायरावून पातो पेल्याचें दूख आनी कोनिश्टाय पळोवन ताका आदार दिल्या बगर तुज्यान रावनेचो आसली ती रावून ह्या नियाळांनी तुज्या मागणे देवाताय वोवूस फळां दी म्हूण जाणा जावन हांव दिमीर पडलां तुजे इमाची मुखार आनी सगळ्या विस्वासान म्हज्या काळजाच्या तुका प्रार्थना करता कोर म्हूण म्हाका उपकार जाची म्हाका चड गरज आमची गरज भावार्थान बरोवाशान भाग्यवंत आंतोनी फुड्यान घालुया हांव मागतां ती वोस म्हाका मेळूं एके मिलाग्रीची पर्यंत गरज पडली जाल्यार तोरूय तुजेर म्हजो विस्वास उणो जावचो ना कित्याक ओडतलो नाय तूं तोच मिलाग्रींचो दोनी जो ह्या संवसारांत आसतना तुज्या एकाच उतरान वडांतल्यो व्हड मिलाग्री करतालोय हे भोव मोवाडा आनी मोगाडा भोगता सांतांतून तुझे काळीज सदांच दोयाळ आनी चुरचुऱ्यांचे जावन आसले तर त्याच दोयाळपणान आनी चुरचुऱ्यांनी उलोय एकूच उतर बाळका जेजूच्या कानान जो दादो आसतालो तुजे वेंगे खेळूं तुजे एकूच उतर पुरो म्हज्या मागण्याक फळ मेळूं उलोय वडा भोगता तें उतर आनी म्हजें किरकोळ दिनवाशी काळी सदांच तुज्या उपकारांत रावतले आमेन आमचे बापा सुरींच्या हातून पवित्र जावं तुजे राज आमकां यो तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताल्लींत पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां नमान बरें करपेन बोलोले सर्वेश्वर तुवें टायम सावस्त्र्यां भितर तूं सुदोय आनी सुदोय तुजे कुशीचें फळ जेजू पागून मरे देवाची माई आमा पापयां खातीर विनत कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदांच सदांकाल आमेन सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसो तुमची सोबे आसो दोनी जेजू ख्रिस्त आसूं तुमचे मदें तुमकां राखूं तुमचे विशीं तुमकां सांबाळूं तुमचे मुखार तुमकां वाट दाखोवं तुमचे फाटल्यान तुमची जतन करूं आनी तुमचे वयर बेसांव घालूं जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक आनी सात आतोनीचे विनवणेन सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो आमेन Tu lis